आसा मदर मेरी हेवन नायकावाड्यार आमी इंटरलॉकिंग टायल्स घालपाचें काम सुरू करता आनी त्या निमतान आमच्या मदीं सरपंचूय आसा, सेक्रेटरी आसा आनी वॉर्ड मेंबरूय आसा आमच्या पंचायतीचे. तशेंच जो आमचो मोरजकर जेंकां कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळा ते हांगा आसा आनी आयच्यान हें काम हांगासर सुरू जाता. आयज हो आमचो इंटरलॉकिंग टायल्स लेईंग करपाक आमी मदर मेरी हेवनाशन आसा आनी आमचे डेप्युटी सरपंच, आदली डेप्युटी सरपंच, आतांची वॉर्ड मेंबर तेणी हो प्रोजेक्ट एप्रुवल करून घेतला आनी हो एप्रुवल करता आसतना आमचो सगळ्यांचो तेंको आसा तेका हें काम करपाक. आयज खूब तेंप जालो, सिस्टरूय सांगताल्यो आमकां हे इंटरलॉकिंग टायल्स घाल म्हणून. सो आतां आमी आतां टेंडर केला आमी आनी तो मिस्टर मोरजकराक मेवला. आज खूब जाणटे लोक, सिनियर सिटीजन सगळे आहा आनी होम फॉर the aged हे सगळे हांगासर आसा. सो त्या पासत आमी चिंतलें हांगासर हो इंटरलॉकिंग टायल घालपाक आनी हे टायल घालता आसतना आमकां खूब हो एप्रुवल करपाक गितान हो हाडलेलो आसा आमच्या बिडियोनसान. सो हांव गिताकूय देव बरें करूं म्हणटा, म्हज्या सेक्रेटरीकूय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणेनूय एप्रुवल हाडलो आनी आमकां ते रोखडीच सँक्शन ऑर्डर दिली, सायन मारून वर्क्स ऑर्डर. तशेंच आमच्या आनीक आमच्या नायकवाड्याच्याच आनीक वॉर्ड मेंबराकूय तेकाय देव बरें करूं म्हणटा, तो आहा म्हणून हांगासर आनी हें आमच्या आयच्यान हें काम चालू जातलें. Thank you. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.